Hi guys, welcome back to my channel. सगळी कशी आहा? होप सो सगळी बरी आहा म्हणून. आयज आमी दोगांय पणजे वयताली. सो हांव भायर सरतना कांय शूट करूं ना. ही आमगे पणजेची गोच आमगेली. हांव केन्नाय तरी तुका तुमकां वयर वचून रिकॉर्डिंग करून हाडून दाखयतलें. मागीर आमी विशालान गेली. विशालान म्हाका कितें जाय आसलोलें, पूण हिंग सगळे हे आमगे कुर्तास बी तसले आसलोले. म्हाका लायक जावंक ना तें. कित्याक गेलो तें वस्त म्हाका मेळना. मागीर बॅगां चोवपाक गेलें पळय, बॅगांय म्हाका तितकें कांय लायक जावंक ना. मागीर बाबा गे अशें टिशर्ट्स बी कितें चोयतो म्हणलें घालपा तेका. थिंग कांय मेळना म्हाका, मेळना म्हणल्यार म्हाका कांय लायक जावना. मागीर हिंगा हांव सांगोता, हांव पणजे गेलोली आनी कित्याक गेलो तें. म्हाका म्हाजें काम जावना आनी हांव अपसेट जावन परतून येयलें. आनी मागीर थिंग काम जावंक ना आनी हांव मागीर बाबा बगले बसलोलें आनी सांगतालें, हांव पणजे गेलोलें, चड कांय शूट करूं ना, मातशें मातशें क्लिपिंग्स आहाय तीं काडलें म्हूण तुमकां. आनी म्हाजें वॉयस हिंगा कंप्लिटली स्लो आहा, तेका लागून हांव वॉयस ओवर घालता. कितें सांगोलें तें कांय आयक येवपा ना तुमकां, तेका लागून हांव आतां सगळें वॉयस ओवर. हाय शे, हाय से, हाय हाय हाय. हात दाखयलो तुमकां. आनी आतां तो मोबायलाचेर कार्टून घालून दिलें ताका. बॉल म्हळ्यार सारकें लायक बॉलाक कार्टून घालून दिलें ताका. चिन्नू शे, बेबी सी, हाय शे. आतां मुळान बसयल चुडा घालून आनी हांव सारकें चुरूस करता शितान. तें 5 अशी भायर सरलेली, 6:30 म्हळ्यार आमी पावली परतून. हाय गायज, सगळीं कशी आहा? होप सो सगळीं बरी आहा म्हणून. आयज आमी चिंचोण येयले बाबाक घेवन. मामी येवना डॅडी लागून, बाबा हाडला. हांव, मेफी, बाबा येयले. येयले उपरांत सगळें काम करता म्हणल्यार टायम जालो. बेगीन बेगीन शीत रांदिलें. कोडी आहलो मागीर कालची. येता तेन्ना चेरूस हाडलोले आगशीसून, चेरूस केली. आनी वाटे भाजी घेयलोली, गोसाई, आमगे गांवठी गोसाई आसता ती मेळ्ळू म्हाका, ती हाडलो हांवें गोसाई आनी एकू गोसाई केला. आनी मागीर बाबा बी न्हांवयलो आनी फास्ट फास्ट आनी नुस्तें मसालो लावन दवरला नुस्तें. आनी कॉकटेलूय वखदाक दवरतलें बाबाचेर, तेन्ना दवरतलें, गरम गरम दिता दवरून. आतां सद्या बाब शेवता आनी हांव म्हणल्यार मातशें रिकॉर्ड करतलें हाल्यां. मागीर कांय ना म्हाका कडेन. सकाळच्यान हांवें कांय शूट करूं ना, टायमू मेळना म्हणल्यार. पणजे गेलोलें, थिंग एक दोन अशें शूट केलां विशालान गेलोलें हांव. तें आतां लिप ग्लास मेळटा ताका मागेलो, आतां ओपन करून दी म्हणटा आपल्या. No, not opening, that is mama. आनी दिन जाल्यार सारकें हें कोताय, मस्तपण कोता. आतां फ्रीज व्हडलें जालें न्हू, चड मस्त जाला. तेन्ना वाटे आमकां डोमा मेळ्ळो, तेगेलो डोमा आनी कॉकॉप मेळ्ळें. मागीर थिंगसून घेयला तें एक क्लिपींग शूट केलां हांवें आनी तें तुमकां दाखयतलें. आनी सकाळीं विशालान गेलो, चडशें मातशें शॉपिंग करून गेलो न्हू, तें बी क्लिपींग काडलां हाडलां. तें बी हाचें आतां मस्ती करपाक कोमेस केलें. लाख आहा तें मातशें सकयल आहा कॅमेराचेर, थिंग वचून वचून ते ओडिता. ते मागीर ती सांगलो मातशें डोमा कोको काडलो तेका, पूण जिरोलो कित लागल दिसत तेका. अर्दी वार गेले तेगेले घार पावता म्हणल्यार. आनी हो तेगे डोमा, डोम तेगेलो, डोमा फेवरेट डोमा. आनी आतां चोय सगळें मेकअपा सामान घेवन बसला. आनी बेडाची चादर काडला हांवें आतां, कित्याक तो मातसो हें जालोलें, मेड जालोलें. आमी दोगांयक जेयलें न्हू, तेका लागून ते बेडा चादर काडला, दुसरें घालतलें. सो डोमा तेगेलो आनी कोको. हाय गायज, आमी घारसून येयली. सकाळीं विशाला गेलोले, मागीर थिंगा काम जावना इतलें तुमकां सांगिल्लें. मागीर हिंग येवन बाबा कदेलीचेर बसयलो आनी आंगा बिगा कांय काडूं ना तेगेलें, काडूं ना. आमी तशें बेगीन बेगीन रांदिलें, कसायां भाजी केली, चेरूस केलें, शीत केलां. कोडी म्हाका कडेन ऑलरेडी आहलोली, सो कोडी करूं ना. आनी न्हांवलें आनी आतां आमी जेयले आनी आतां बसलें दोगांय बाबा आनी हांव टिवी कडेन. आमगे टिवी दाखयता तुमकां, रुमाची टिवी धाकटी आनी ओसऱ्यार एक टिवी आहा. ओसऱ्यार टिवी आमी आतां घेयल्या. बाबा चोयता, चोय आहा बसला. मागीर तें पावच आहलोलें मेकअपाचें न्हू, तें घेवन बसलो तो आनी सगळें रोतयलां आनी आपूण कितें कोता आनी येता आनी म्हाका अशें अशें कितें कोता. बाबा, put for mama, put lipstick for mama. हां मामा, पुट लिपस्टीक शो. आतां मुडान ना केदो म्हाका. आतां म्हाका 2 मिनटां रिकॉर्ड करता म्हणून चोयना. हाचे पयलीं म्हाका अशें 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 कितें कितें लायतालो तोंडाक. आनी हो ब्लॉग हिंगा कोता कापा कोत्ता. फाल्यां हेक्टीक डे आसतलो, कित्याक बाबाक घेवन मागीर सगळें काम प्लस मेफी बाजारान वचोंक जाय शॉपिंगे. आनी आयज चोवया, कित्याक बायलो कामां येता तांकां मागीर चाये कितें तरी कितें तर तो भायर सरतलो. फाल्यां तें काम आहा म्हूण सांगिल्लें तेणें, आपूण भायर सरतो म्हूण सांगलां. बाबाक घेवन म्हाका सगळें काम करपा जाय. रोप बी धुवन ते भायर सुकोवंक वचोंक घालूंक वचोंक जाय. म्हाका पयलीं बरो दिसता डस्टराक घेवन तेका घरान घालपा जाय, मेळपा ना म्हाका. बाबा खूंय दवरतलें घरान घालूं तेका, तसो बाबाक घेवन भायर वयतलें. चोयता कशें कितें जाता तें, तुमकां शेअर करतलें सगळें म्हगे रुटीन. एक एक पाटी चिंतिता आतां हांव सद्दां मागीर डे आचें रुटीन दाखयता तुमकां, अशें करता तशें करता, सद्दां तें दाखयता तुमकां. हांव अशें चिंतिता कितें डिफरंट दाखोवपा जाय न्हू म्हूण चिंतिता, म्हणून हांव कितें डिफरंट दाखयता. फाल्यां तुमकां दाखयता तें बाबाक घेवन कशें मॅनेज करता तें घर, हांव I manage बाबाक घेवन कशें जाता कितें जाता तें. मामी आहल्यार टेंशनूय ना, मामी सगळें करता, टेंशनूय जायना म्हाका कांय. आनी आतां विडियो एडिटिंगा बसोंक जाय म्हाका. आतां बसाचो मस्त करता. पेन घेयलां खंयचें कशें करता हाय शी पेन. सो तुमकां दांगोता पेन ही आपल्या पेन मेळ्ळें. हांव म्हाजो म्हाका तो पावच्यान मेळ्ळें तेका. सो सांगोता कितें सांगोत तुमकां. What बाबा? Pen. You had mom? You want apple? You want apple? नाका नाक खंय कितें दी तेका, नाक तेका खावपाक कांय नाक तेका, उपाश रावपा पयलीं या खावपा. You want apple? You want दुदू? चोयलें, कितेंय सांग तेका हा, कितें दी तेका पिवपा नाका, सगळें नाक तेका. आनी तो टायर्ड जाल. दुदू will drink. चोयला, नाक खंय पोतून सांगोता नाक खंय. आज ते हालचो डे कसो वयतो तो हांसत चोय म्हाका. हालचो दीस कसो मॅनेज करता तो खबर ना. चोवया, पूण बरे भाशेन जातलें देवा कृपेन. तुमगे बेसांनी आनी खूब जाणांनी म्हाका म्हूण सांगिलां कोणाचें आयकोन स्टॉप करनाक म्हूण. हांव आरे पाटी स्टॉप करपा ना. Don't put pen in the mouth. Stop करपा ना, कंटिन्यू करता व्लॉगींग. म्हाका कोण कितें जाता कशें कितें तें हांव शूट करून तुमकां दाखयतलें. आनी हाल्याचें व्लॉग फूल डे व्लॉगींग कितें करतलें. हाल्यां ग्रीन चिकन करपा चिंतिलां. सो मेफीक सांगिलां, that's not lipstick. चोय असो करता, कितें लिपस्टीक घेयले आनी मातशें तोंडा लायतालो, असो करता. म्हणल्यार तेका लिपस्टीक बी चोयत न्हू तो हांव न्हेसत तेन्ना बी. म्हणल्यार हालीं मेफिन्सना सांगिल्लें चिकन हाड आनी कोथमीर बी हाडून दी म्हणून, ग्रीन करता चिकन आनी तुमकां ती रेसिपी शेअर करता हांव. आयज व्लॉग हिंगा कामार काबार करता. फाल्यां मेळचें. चल, bye guys, see you in the next vlog. आं, एक मिनट, एक मिनट, एक सांगो सोदता, मागीर काबारूय जायना, बडबडो लागता, बडबडत रावता की सगळ्यांक thank you. कोण न्यू सबस्क्रायबर जॉयन जाले आनी म्हाजे क्यू एन ए विडियोचेरूच म्हाजे सगळे सबस्क्रायबर जॉयन जाले. अरावंड 41 क्यू एन ए विडियोचेरूय म्हाका एक्स्ट्रा सबस्क्रायबर मेळ्ळे. हांव चोयतालें खंयच्या विडियोचेर. Thank you so much सगळ्या सगळे गोंयकारांक. Thank you so much support करता म्हणून म्हाका. असोच म्हाका सपोर्ट करा. तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कोण म्हाजो विडियो शेअर करात, सबस्क्रायब करूं लाया आनी म्हाजी यूट्यूब फॅमिली आनी ग्रो जातो म्हणून म्हाका विस्वास आहा. आनी तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. आतां लग्नाक कापाक करतलें आनी बडबडत रावत जाल्यार काबारूच जावपाक ना. आनी तुमकां म्हाजो विडियो कसो लागलो तो कमेंटान सांगा आं. आनी मागीर कितें मिस्टेक बी आहाय जाल्यार म्हाका सांगा आं. खूंय मिस्टेक जाता कितें तें म्हाका सांगल्यार पुरो, कित्याक म्हाका कळ्ळें, कळपा बरें जाता न्हू हांवें खूंय मिस्टेक केली कितें कात ती. आनी एक वय, till then bye guys. She tata, say tata tata. वारें ऑलमोस्ट गेलोलें तें आनी आहलो तें मातशें तेंय गेलें. तें सारको जिरील तो डोमा आहा, चोयन बसोल तो आनी टीवी चोयता. टीवी आमगे रुमाची ही रुमा टीवी. डोमा कोकोका चटणी कोता. बाबा, what you doing? Chinu, चिकू, चिकू. तो आपले बावलो शेवता, आपल्या वतून शेवता. आतां तें हें कोन्नाका, तेगे वारो वयतलें डोमाचें.